हांव गीता उलयतां दवंडे साकून विजय सडेसाच्या ऑपोजीट म्हज्या प्रॉपर्टी आसा सर. ही प्रॉपर्टी आमच्या आवय बापायन घेतली इन द इयर 1980. सो आतां ते इतली वर्सांनी सांगतात हे आमचे इलिगल आसा, तुमचो बांद सारको ना म्हणून. आनी बांद सारको ना म्हणून म्हज्या आपूण पर्सनली येवन म्हज्या बांदार रॉड मारून ते घांट्यांक घेवन रेजर लायटाच्या घांट्यांक घेवन ताणें सर्वे करतालो घांट्यांक घेवन. पूण सर्वेर हाडून न्ही, पूण हांवें ताका सांगिल्लें तुका म्हज्या सर्वेर हाडून हांवें ताका मेजर करून दाखयली ही प्रॉपर्टी. तेन्ना दाखयले आसतना ताणें कितें केलां आतां की दाखयता आसतना ताका हांवें सांगलें तुजो स्केल प्लॅन घेवन यो. तो सर्वेराक सांगपा लागलो ती प्रॉपर्टी सारकी. म्हज्या सर्वेरान सांगता का ताजी प्रॉपर्टी सारकी आसा. हांवें सर्वे केली म्हजो ताणें सर्वेर हाडली ना. हो 32 क्लास तो म्हणून दाखोवंडे तो दादा कितें करता हांगा त्या दादा तांचे कांय घेतली ना. तो भाटकार आसा, तो भाटकार मेला म्हणून आमकां फायद्यार पडला. तर हांव कितें म्हणटा तुमी तुमचें कितेंय करात म्हाका लागना. म्हजे प्रॉपर्टीन तुवें हात घालून कशी म्हजी प्रॉपर्टी डॅमेज केली. तू कोणा बापायचो पांय तुजे पांयचे हें भाटू तुजे पांयचे न्ही. हांव कितें म्हणटा तुका तूं दादा कितें करपाक तुवें हें भाटाचो ओनर तूं ना जाल्यार तूं कोण? तूं सर्वेरू, तूं कॉन्ट्रॅक्टर, तूं बी इंजिनियर ना न्ही. हांव कितें म्हणटा तुवें म्हज्या भाटान येवन नीस मारता तूं फोटींग उलयता. म्हाका आतां तुवें खंयी पेपर सबमीट केली ना. तुजे कडेन सर्वे प्लॅनूय ना, स्केल प्लॅन ना. तूं पेपराचो कुडको म्हाका दाखयनाका. कोणा फोर्सान नाचून दाखयता 32 क्लास ढोंगोंडे फेर्नांदीस हय फेर्नांदीस तुमी कोणा हाजेर फोर्सान नाचून दाखयता कित्याक तुज्या ताच्या व्हडल्या म्हाकाय बी पावर आसा. आमी लिगली आमी कायद्यान आसात म्हज्या आवय बापायचे. जाल्यार हांव कितें म्हणटा तुजो प्लॅन हाडून दाखयता. मोबायलाचेर पेपराचो कुडको दाखयनाका. तुका सर्वेरान सांगिल्लें म्हज्या गव्हर्मेंट सर्वेन ताणें सांगिल्लें तुजो कागदाचो कुडको नाका म्हणून. तूं कोणा फोर्सा दाखयता. आमी ते लायक गेले असले मनशांक. ओके हांव संतन पुरया. आयज ह्या दवंड्यार इलिगलिटी चालू आहा. पेपर वर्क नासतना हिंगा आमच्या प्रॉपर्टी येवन आमची प्रॉपर्टी डॅमेज करून आमचे माड कातरलेले आसात. माड कातरपाक एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटचे परमिशन आसपाक जाय आनी तुजी प्रॉपर्टी म्हणून तुकोडे सर्वे नंबर आनी सर्वे प्लॅन आसपाक जाय. तेकोडे कांय ना, तो आमचो प्लॅन मागता. आमकोडे पळय प्लॅन आसा आनी प्लॅनाचेर दाखयलेले आसा आमचे बाट जाले नंतर थोडो लुगार सोडून नाल्ला आसलेलो. आयज 2.5 मीटर नाल्ला आसलो उदक वचपाचो आनी फाटल्यान शेत आसलेले. हे शेत दुसऱ्या भाटकाराचें, पूण तेजेर म्हाका उलोवपाक कांयच पडूंक ना. पूण ते शेत तेणें पुरोवन घातलां आनी प्रॉपर्टी केल्या. आनी जो पळय आमचे माड कातरून आमची प्रॉपर्टी तेणें डॅमेज करून नाल्ला पळय आसा तो फाटल्यान घेतला. नाल्ला पुरयला पयलो आनी तो नाल्ला आमच्या भितर घेतला. जर आमची प्रॉपर्टी डॅमेज करपाक ताका कसलोच अधिकार ना. आमकोडे प्लॅन आसा, आमकोडे फॉर्म 14 सगळे आमच्या नांवाचेर आसा. बातीस फेर्नांडीस म्हणटात तो. ताचे कितलेय पयले चलता आसात आनी आयकल्ल्या प्रमाणे हांगाचो पॉलिटिशियन पळय आहा ताच्या कुस्तार तो खूब उठ्ठा म्हण आयकला. तर आमकां न्याय जाय. आमकोडे कायद्याचे पेपर आसात, आमकोडे सगळे पुलीस कंप्लेंट पेपर आसात. आमी पुलीस कंप्लेंट दिल्ली आसा आनी आमकां प्रॉपर न्याय जावो. कोणाच्या फेवरान कितें करप हें सारकें न्हय. इतलेंच हांव मागता आमकां न्याय दिवचो म्हणून. प्रॉपर्टी पेपर आमी आज हांगा पावल्ली आसा तुमकां सांगलेले आसा त्या प्रमाणे ही ओनर आसा हेजो आवय बापूय हांगासर मेल्लो आहा. आवय बापूय मेल्या उपरांत खरें म्हणून जाल्यार ह्या भुरग्यांक तेजो अधिकार जाता. त्या भुरग्यांनी फुडें सरून आपली आवय बापायची जी प्रॉपर्टी आसा ती सांबाळपाची आहा. ही दोगांय चेडवां म्हणून काय कितें कोण हांकां सतयता पॉलिटिक्साक धरून अशें आमकां शंका आसा. आज ऑलरेडी फातोर्डा PIक आमी मेळ्ळ्या, थंयसर कंप्लेंट दिल्ली आसा. इवन फॉरेस्टाक दिता कित्याक दिल्ली आसा. ही माड पळय आसा ते आमचो सुद्दां हांव माड मारतलें जाल्यार हांवें फॉरेस्टाक कळोवपाक आसता. हांगा विदावट आमच्या प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी येवन बिंदास ते माड कापल्या जाय तशें सर्वे आपल्याक जाय तशें सर्वे केल्या. हांगा कितें आसा न्ही गव्हर्मेंट सर्वंट ऑफिसर बी आसा न्हू, सर्वेयर बी आसा न्हू. MLA नी व्हरोन तांकां दादागिरी केलें हे प्लान असो कर रे, प्लान तसो कर रे अशें म्हणून तेंचे कडसून न्हू
फोटिंगपणान हो प्लान नाका जाल्लो केला. पयलींचो 1980चो प्लान कसो आसा तो दाखोवचो कपासतात आहा जाल्यार नाजाल्यार आतांचो दाखोवपाचो. हेंच्यांनी कितें तरी गोलमाल केल्या असो ह्या दोगांय चेडवांक दुबाव आसा आनी हेकाच लागून नाल्ला त्या सायडीन आसतलो हेंच्यांनी हो ह्या सायडीन हाडून हेंकां तेकोन हें केलां म्हणजे हेंची प्रॉपर्टी डॅमेज केल्या, आपल्याक फायदो केला. ही प्रॉपर्टी पोटार बी घेवन वचपाचो आसा काय तो हा एक दुसऱ्याच्या बऱ्यापणान खरें म्हणटा ती नाल्लाची बरी उसोपणां करून ताका बरें उदक बिदक वचपाक लागून तशी तयारी करतात. ते म्हणजे सगळें आतां भरून घेवन सगळें काम कर सगळें खावपाचें. पॉलिटिशियन हेंच्या भितर पडटात आनी आपल्या सपोर्टरांक स्पॉन्सरांक हाडून ही दादागिरी ही गुंडागिरी ह्या बायलांक लागून पळय करता. हें सारकें न्हू. जाता तितले बेगीन हें सारकें करचें अशें आमचे कडेन मागणें आसा.